As part of the anniversary celebration, GoanSave would like to thank its customers chance to win unlimited prizes worth lakhs of rupees for 1,000 labels, a swanky headphone, 5,000 labels, a toast maker, 8,000 labels, trendy bicycle, 12,000 labels, latest mobile phone. For 20,000 labels, you get a chance to win 8 grams 24 karat gold coin. For more details, call 777-00-80104. नमस्कार. प्राइम टीव्हीच्या कोकणी खबरापत्रांत तुमका सगळ्यांक प्रणीताचो मायमोगाचा योगार. सुरवेक पळोवया आयच्यो मुखेल खबरो. गोय स्वयंपूर्ण जावप अशक्य म्हणपी मुख्यमंत्र्याक गोयचेर मोग आसा की ना, गोयचो आवाज संघटनेचो प्रश्न. नगरपालिका आरक्षणात सरकारान मुद्दाम घोळ केला, आमदार सुदीन ढवळीकर हांचो आरोप. पेडण्या महामार्गाचे काम कशाय कशे, लोकांच्या जीवाक धोको, सरकारान बेगोबेग लक्ष घालचे म्हणून थळाव्यांची मागणी. आता खबरो विस्तारान. सिंधुदुर्ग हांगा मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत हांणी स्वयंपूर्ण गोंय जावप अशक्य म्हळा, मात यत्न सुरू आसा ह्या वक्तव्याचो गोंयचो आवाज संघटनेन आक्षेप घेतला. एका राज्याचे प्रतिनिधित्व करता आसताना मुख्यमंत्र्यान अशी वक्तव्या करप सारकें न्ही अशे संघटनेचे वांगडी उलयल्यात. मोपा आयल्यार सिंधुदुर्गाक पर्यटनाक फायदो जातलो ह्या मुख्यमंत्र्याच्या वक्तव्याचेरूय गोंयचो आवाज संघटनेन टिका केल्या. मुख्यमंत्र्याक गोयचो मोग ना काय कितें असो प्रश्न गोयचो आवाज संघटनेचे संयोजक कॅप्टन विरियाटो फर्नांडीस हांणी केला. आमचो चीफ मिनिस्टर सिंधुदुर्गाक गेल्लो आनी थंय कितें फंक्शनान ताणें कितें थोडे स्टेटमेंट जे केले जे आमचे गोंयचेर इट रिफ्लेक्ट्स व्हेरी बॅडली. हाचे पयलीं ताणें एज युजल हॅबिच्युअल ऑफेंडर म्हणटा पळय तशें कितेंय उलयता विदाउट डुईंग ग्राउंड वर्क, विदाउट एनी प्रॉपर नॉलेज एंड बॅकग्राउंड ऑफ दॅट पर्टिक्युलर सब्जेक्ट. एज युजल खालूय तशेंच केलें ताणें. सिंधुदुर्ग गेलो आनी तीन विशयांचेर तो उलयलो. पयलें म्हळ्यार संपूर्ण गोंय म्हणपा लागलो जावपाचें ना. आमकां सगळ्यांक याद आसा एक वर्स पयलें जेन्ना हें पेंडेमीक स्टार्ट जालें आमचो प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदीन एक आवाज दिलो, एक उलो मारलो की आमी आत्मनिर्भर भारत करया. आनी त्याच टायमार आमच्या सरकारान अंडर डॉक्टर प्रमोद सावंत ताणी एक स्लोगन दिलो, आत्मनिर्भर भारत आनी स्वयंपूर्ण गोंय. आनी कितलेशे स्किमी अनाउंस केले, अग्रिकल्चर, सेल्फ सस्टेनन्स, वी वील गो बॅक टू आर रूट्स. तुमकां खबर आसा खुबशे लोकांनी एक स्टेप घेतलो की हय आमी आत्मनिर्भर जावया, आमी गोंय स्वयंपूर्ण करया, सेल्फ सस्टेनन्स करया, आमी कोणाचेर डिपेंड जावचे न्ही. कित्याक त्या टायमार भाजी पालो येवपाचें बंद जाल्लें, आमचे प्रोविजन्स येवपाचें बंद जाल्लें, तेन्ना आमकां कळून आयलें दॅट वी आर डिपेंडंट ऑन अदर रिजन्स वीच कॅन बी रिवर्स एन्ड वी कॅन बी सेल्फ सस्टेनन्स. आतां तूंच वेता सिंधुदुर्गाक आनी सांगता वी कॅन नेवर बी स्वयंपूर्ण म्हण. इट इज सेल्फ डिफिटींग, सेल्फ कॉन्ट्रडिक्टींग एन्ड डिमॉरलायजींग टू द पिपल एन्ड द यूथ हू सेड हय आमी स्वयंपूर्ण जावया. तूं हेड ऑफ द स्टेट तूंच सांगता इट इज नॉट पॉसिबल म्हूण. वॉट इज द स्पेशल लव फॉर सिंधुदुर्ग? आमी विचारूंक सोदी ना तुजे कितें प्रॉपर्टी बिपर्टी कितें घेल्या, बट तूं थंयच रावंक सोदता तांचेर डिपेंडंट. दुसरो विशय म्हळ्यार मोपाचो, तो म्हणटा मोपा आयल्यार तुमकां म्हणटा ट्युरिजमाक फायदो जातलो. कितें पिशापणां उलयता. यू आर गॉन टू सिंधुदुर्ग एन्ड यू आर नॉट अवेर दॅट देर इज सिंधुदुर्ग एअरपोर्ट वीच इज नोन एज चिपी एअरपोर्ट. थंय एनी टायम ऑपरेशनल जावपाचो आसा म्हूण फ्लायट देंवलें, टेस्ट जालें सगळें, इट इज जस्ट मॅटर ऑफ टायम. They are moving fast forward for the tourism.
तू सांगता मोपा एअरपोर्टाचे उलयता थंय तुमकां फायदो जातलो म्हूण, तूं फक्त तांच्याच फायद्याचे उलयता. लास्ट पार्लमेंटरी इलेक्शनांक कॅम्पेनिंगांक गेल्लो थंय म्हणटा सगळे तुमी गोंया या, हांव पूण तुमकां जॉब दिता. अरे आमचे यूथ खंय वेतले? आमचे यूथ अनएम्प्लॉयड आसा, तांचे चिंतीत ना? होच मनीस जो हांगासर सांगतलो स्वयंपूर्ण गोंय म्हणून, आत्मनिर्भर भारत आनी स्वयंपूर्ण गोंय, हे जे तेणी स्लोगन दिल्लेले ते आमचे गोंयचे मुख्यमंत्र्या सारके नांवा पुरतेच आसलेले. आनी हेणी स्वताच्याच तोंडान थंय वचून सांगून दिले की आमी कितलोय प्रयत्न केलो म्हणून स्वयंपूर्ण कशेंच जावचें ना, आमकां तुमचेर निर्भर रावचेंच पडटलें म्हणून हो थंय सिंधुदुर्गाक वचून त्या लोकांक सांगता. हेजें भाशण आयकून म्हाका तर एक अशें दिसून येयलें की हेका आतां कळलेलो आसा की हो आनी गोंयान कसोच परत निवडून येवपाचो ना म्हणून आपले प्रचाराची थंयसर तयारी करतालो असो दिसलें म्हाका. नाल्यार असले नाकाल्ले थंय वचून उलोवपाचें कारण कितें? तूं हेड ऑफ द स्टेट आतां, तूं स्वयंपूर्ण भारत म्हणून सांगता तुजी स्कीम ती, तुकाच विश्वास ना तुज्या स्किमीचेर? तूं लोकांक मान म्हणून सांगता आनी स्वता असले कितें नाकाल्लेलो वचून थंय उलयता तर? हेज्या फाटल्यान एक कारण आसूं शकता, एक तर तो आतां थंयसर आपली इलेक्शनाची तयारी करता, किंवां तेणी भितरल्यांतले भितर आतां मानलेले आसा की गोंयांत शेतीच्या जाग्यांचेर हेंच्यांनी 16B रिजनल प्लॅन हाडून सगळी शेतीची जमनी आसा त्यो आतां कन्स्ट्रक्शन येवपाचें आसा. दर्या वेळ एम्पिटीक सुवादीन केल्लेले आसा. तर गोंयकारांक उरतलें कितें? उगयतले खंयच्यान? नुस्तें खंयच्यान येतले? ब्लू रेवोल्युशनाचे वचून तो सिंधुदुर्ग उलयता. अरे गोंयान तुजे दर्या हांगासर MPDच्या ज्युरिडिक्शनान गेले, नॅशनलायजेशन जालें रिवर्स आमचें, तेजेर तुवें एक्शन घेवंक ना, तेजेर कोलो कसो उग्गी रावलो. ह्या कारणाक लागून तुका दिसपाक लागला आतां स्वयंपूर्ण जावचें ना गोंय म्हणून. सरळ सरळ कितें तें सांग न्हू, काय अख्ख्या गोंयाक आपल्या कार्यकर्त्या सांबाळटा मुर्खान काडपाक? BJP च्या कार्यकर्त्यांक मुर्खान काडटा, तेंकां काडीत राव तुमी. आमी कितें म्हटलां ते तुमचे आयकता आनी मूर्ख खंय नंदीबैल खंय मान हालयतात? प्रश्न विचारप ना. आं GMC आरे तुमी गोंयकारांक बांदला काय तेंकां आमंत्रण दिवपाक गेल्लो? कित्याक गेल्लो? कित्याक थंय GMCचो विशय काडपाचें कारण कितें? प्रायमा खातीर चलचित्र पत्रकार कनिफनाथ तारी, पणजे. सत्ते खातीर आसुसलेले लोक जशे आसता अशी परिस्थिती ह्या सरकाराची आसा, अशें म्हणीत नगरपालिका आरक्षणाचेर उलयता आसतना मडकयचे आमदार सुदीन ढवळीकर हांणी सरकाराचेर टिका केल्या. भाजपाचेच आमदार आपल्याच मंत्र्याचेर टिका करता हाचे वेल्यान सरकाराची नाकत्रेपणां दिसून येता हे सिद्ध जाता, अशें तांणी मुखार म्हळां. मुख्यमंत्री नगरपालिका आरक्षणाचेर एक सांगता आनी वेंचणूक आयुक्त भलतेच उलयता. आतां हायकोर्टान कितें निकाल येता ते पळोवया. गोंयभरांतल्या सगळ्या नगरपालिका मतदारांनी ह्या फावटी योग्य निर्णय घेवन मगो पक्षाच्या पॅनलाक तेंको दिवचो अशी मागणी तांणी मुखार केल्या. कितें करता हे तांचे तांकां खबर. म्हणजे सत्ते खातीर आसुसलेले लोक जशे आसता, पयशा खातीर आसुसलेले लोक जशे आसतात, तशें ह्या सरकाराचें जालां अशें म्हाका दिसता. सगळ्यांत म्हत्वाचो इश्यू जो आसा तो म्युनिसिपाल्टी इलेक्शन, आनी म्युनिसिपाल्टी इलेक्शन हायकोर्टान तांकां फाटले फावटी सांगिल्लें जें रिजर्वेशन आसा तें योग्य टायमा पयलीं डिक्लेर करा आनी योग्य तो निर्णय ज्या पद्दतीन ते जावपाक जाय त्या प्रमाणे घेया. ह्या रिजर्वेशनाक इतलो घोळ घाला की खुद्द तांचोच आमदार अर्बन डॅवलॉपमेंट मिनिस्टराचेर कित्याक कितें उलयता. हांव तें कित्याक कितें उलयना, तो उलयता तसो, पूण हांव इतलीच शिटकावणी दितां की तुमकां जर खरेंच सत्ता जाय अशें तुमकां दिसता जाल्यार तुमी ही इलेक्शनां आनी कित्याक येता? हांव म्हाजो प्रश्न तांकां हे, कारण मुख्यमंत्री कितें सांगता की जें रिजर्वेशन केलां तें म्युनिसिपाल्टीचें सगळें इलेक्शन कमिशनान केलां म्हणून, आनी इलेक्शन कमिशन कितें सांगता की सगळें आपल्या जें आयलां तें सरकारा बरोबर सरकाराच्या माध्यमांतल्यान आयलां. आतां हायकोर्टान हे विशीं डिसायड करतलेच. केस हायकोर्टांत आसा, फाल्यां सोमार हियरींग आसा, त्या बद्दल दुमत ना. पूण एकूच नाकर्तेपणां सरकाराची हातूंतल्यान सिद्ध जाता अशें म्हाका दिसता. हांव सगळ्या म्युनिसिपाल्टींतल्या मतदारां कडेन मागतां तांणी ह्या फावटी योग्य निर्णय घेवचो आनी जे आमचे पॅनल म्हणून आमी डिक्लेर करता तांकां हातभार लावचो. याद जाता मनोहर पर्रीकर
मुख्यमंत्री आसतना आमी सरकारांत आशिल्ले आनी आमी सांगिल्ले की 60 रुपया वयर डिझल आनी पेट्रोल आमी वचपाक दिवचे ना म्हणून आनी त्या खातीर आमकां कितेंय करचें पडलें आसा म्हणून हांव मुख्यमंत्र्याक प्रस्न विचारता की हें जें डिसिजन त्या वेळार घेतिल्लें तें खंय आसा काय आनी हें तुमी इम्प्लिमेंट करतले काय ना हेंय लोकांक सांगा कारण लोकांचे जे सर्व सामान्य लोक जो आसा तो कचीर वता फाल्यां जसो डिझल प्रायस वाडटा पेट्रोल प्रायस वाडटा तशें सगळे किमतीच्यो वस्तू वाडत वतल्यो ज्यो एसेन्शियल कॉमोडिटीज आसा भाजी आसूं तांदूळ आसूं गंव आसूं साखर आसूं गोड आसूं नाल्ल आसूं हे सगळे जिन्नासाचे ज्यो रेट्स आसात ते वाडत रावतले आनी ह्याची जबाबदारी तांणी घेवपाक जाय आनी हें करता आसतना तांणी जें वचन मनोहर पर्रीकारान दिल्लें की 60 रुपया वयर आपूण पेट्रोल आनी डिझलाचे प्रायस वचपाक दिवचो ना हें तांणी आनी तें व्हॅट मायनस करपाक जाय किंवां जे टॅक्स कमी करपाक जाय जे एक्सायज कमी करपाक जाय जाल्यार हे सगळ्यो गोश्टी तांणी करच्यो पडटल्यो आनी तें उतर तांणी दवरचें पडटलें. प्रायमा खातीर चलचित्र पत्रकार संजय नायक फोणे. आतां घेवया एक वेवसायीक विसव. This is Info Media Prime Slot Network. Welcome to a very special episode of Guest Editor. इसानो परिचय ह्या कार्यावळींतल्यान आमी तुमकां ओळख करून दिता गोंयच्या अशा काय बायलांची ज्या बायलांनी आपलें वेगळेपण सिद्ध केलां. गोंयान जो मनीस येता तो कलांगूट बीचार गेल्या शिवाय दॅट इज अ बीच तांकां खबर आसा मेन ते विजीट करतातूच हे सगळें करताना फायनान्स हो मोठो भाग आसता थंय गव्हर्मेंटाचो सपोर्ट जाय पडटा आनी हेज्या खातीर फंडींग हे इनफ जाता काय कित्याक हाव यू प्लॅन टू डू दीस एवरीथींग ग्रोथ सो फास्ट इट्स कंप्लिटली ऑन गव्हर्मेंट ऑर हाव यू गेट इट डन. आय हॅव पुट अक्रॉस माय व्ह्यूज एन्ड द पीपल्स व्ह्यूज टू द गव्हर्मेंट. प्राईम सहेली मेगा इव्हेंट. प्राइम टीवीच्या आमचो दोतोर कार्यावळीन तुमकां सगळ्यांक येवकार. हॅलो एंड वेलकम वन्स अगेन टू डायट डायरीज, अ प्राइम कॅप्सूल डिझाइन टू गाइड यू टुवर्ड्स लीडिंग अ हेल्थियर मोर फुलफिलिंग लाइफ. तियात्रीस कार्यावळीन तुमकां समेस्तांक माय मोगाचो नमस्कार आनी परत एक फावट खुशाल बरी ती उरता. हॅलो फुडीज, स्वागत करता तुमच्या आयच्या आमच्या कार्यक्रमांत फूड फॉर मूड आनी हांव तुमचें होस्ट श्रेया.
टेंशन घेऊन बसले पळून नजो तुमका हसल्यार मनशाचे आयुष वाढता दोतोर सांगता आमका कॉमेडीचो करून फार हसोपाक तुमका घेऊन आयल्या प्राइम आमचो कॉमेडी फटाका कॉमेडी फटाका हो कॉमेडी फटाका कॉमेडी फटाका हो कॉमेडी फटाका Your voice, your channel. विसवा उपरांत परतून एक फावट येवकार आतां पळोवया फुडल्यो खबरो पेडणे मालपे हांगा मुखेल म्हामार्गाच्या रस्त्या कुशीक MVR कंपनीन खड्डो खणून दवरून 21 दीस पुराय जाल्ले आसा मात कंपनीन आतां थंय काम बंद दवरला ह्या खड्ड्याक लागून लोकांचो जीव वचपाची शक्यताय आसा अशें गोंयचो आवाज संघटनेचे सुर्यकांत चोडणकर हांणी म्हळां MVR कंपनीच्या कामाक कांयच शिस्त ना खंय सायनबोर्ड लायिल्ले ना रस्त्याक बेरियेट्स हाचें काम अर्दवट आसा आनी माती रस्त्यार आयल्या सर्वीस रस्त्याची कामां अर्दवट आसा आनी ते खातीर सरकारान ह्या रस्त्याच्या कामाचेर लक्ष घालचें अशी मागणी चोडणकार हांणी मुखार केल्या हांगासल्ल्यान जर का पत्रादेवी मार्ग येयलो जरा फुडें आनी जी कॉलेज जी आसा तेच्या समोर फ्लायओव्हर आसा तो फ्लायओव्हरच्या त्या ठिकाणी जो हे आसा सर्च म्हणजे क्रॉसिंग म्हणजे हे आसा तर फाटले जो हे आसा मदेकात जो तर तो डिवायडर जो आसा डिवायडरची माती भायर येयली त्याच्या फुडें जर डिवायडर सोंपल्या उपरांत जो डायव्हर्जन येता आनी ओव्हरब्रिज कॉलेजीच्या समोर जो ओव्हरब्रिज आहा त्या ठिकाणी डायव्हर्जनचो बोर्ड जो जाय तो डायव्हर्जनच्या ज्या ठिकाणी डायव्हर्जन असा त्या ठिकाणी बोर्ड असा त्याच्या पहिली जो जाय 1 किलोमीटर पहिली 100 किलोमीटर नाही सॉरी 100 मीटर पहिली जो डायव्हर्जनचो बोर्ड जाय तो ना आणि असे करून कितकेशे अशा गाडयो स्ट्रेट केल्ल्यो असा आणि स्ट्रेट वचून ते फुडें जे त्यांचो रस्तो सोंपलेलो असा डायव्हर्जन हेचो स्ट्रेट काम चालू असा तिथपर्यंत वयतात नशीब कित कोणाचा अपघात जायना आणि थंय माती कोसळली तो डायरेक्ट सकल जर काय बेगीन कामां जायना जाल्यार खणपाची गरज नसली लोकांक ही धोक्यान घालपाची म्हणजे हो सारखो मृत्यूचो सापळो केन्ना कितें मृत्यू कोणाचे अपघात जात आणि मरात तो सावंक जायना अशी परिस्थिती प्रत्येक ठिकाणी अशी परिस्थिती जाल्ली आहा जी कामां चललेली आहात ह्या वेळाची तो विचार करिना कोणाक कोणाचे त्यांना पडलेले ना आता हेतून करासवाड्या टू पेडणे येईपर्यंत सगळी लोकांना धूळ खावची पडटा रस्तो जो सर्वीस रोड असा सर्वीस रोडाची कंप्लीट कामां झाली ना जी सायडी जो मेन रस्तो करतात जर सर्वीस पहिली जाय त्यांना सर्वीस रोड केल्लो लोकांक दिवंक जाय जर का स्कूटरच्या सकल फातर येयलो तर स्वीकार करूंक शकतात दुसरं समजा भायलो कोण गाडीवालो फोर व्हिलर येयलो ट्रकवालो कोणी असो तो येयलो जर स्कूटरवाल्याक तो हे करिना कंट्रोल हे करिना बाबा स्लो राव वगैरे तो स्लो रावता जाल्यार तो फास्ट येता स्कूटरवालो भियाता स्कूटरवालो भियालो जाल्यार तो पडूंक शकता एक्सिडेंट जावंक शकता जरा हांव रिक्वेस्ट करता सरकाराक हेचेर काय तरी लक्ष घालपाचो MVR जी कामां आसा कॉन्ट्रॅक्ट जी घेतला त्यांच्यानी जरा लक्ष घालचो प्रत्येक ठिकाणी हलगर्जीपणा काम चाललेली आसा अरे ह्या रस्त्याचे किती सांगपाचे म्हाका काय समजना सध्या आमचा रोड मिनिस्टर न्हिदला काय किती रोड मिनिस्टरात रस्त्याचे कायच पडलेले ना अरे हांगासर जो हांगासर कॉलेजी कडे आमच्या विरनोडा कॉलेजी कडे जो ब्रिज केला पळय न्हू थंयसर दोन डिवायडर दवरल्यात तेणेन पण थंय काय सिग्नलूच ना थंयसर आत्ता एक ट्रकवालो हाडून म्हाका चिड्डीतलो आसलेलो कांयच पडलेले ना तेका अरे हांगासर आतां तेका मदीं सिग्नल ना लायट ना वन वे सायड ना कांयच ना कांय इन्फॉर्मेशन सिग्नल ट्रक गेलो तो रॉंग सायडीन गेलो पळय ट्रक खंयसर दिसता तेवटेच्यान गाडी घालतात आनी फुडल्यान येतल्यान खंय कितें करपाचें आतां म्हाका चिड्डी तर हांव आतां येता पेडणेच्यान हांव घरा वचपाक येता जाल्यार हो ट्रकवालो सारको हांगार येयलो मरे कितें करपाचें आमी आतां आमी गरिबांनी अशेंच मारपाचें मरे ट्रका म्हणून चिड्डोन तेंकां पडलेलेच ना मरे हांगासर आनी वाटेक येता आसतना ते मालपेच्यान पेट्रोल पंपा कडल्यान येता आसतना सगळ्या आख्या डिवायडरच्या मदीं माती घातल्या ती काडप कोणी आनी केन्ना काडप ती लोक थंय स्लीप जावन पडलो मेल्या उपरांत काडप ती मिनिस्टर न्हिदला काय कितें ते फातर पडल्या ते 1 मीटर मदीं डिवायडरच्या माती ओतल्या ते 1 मीटर रस्तो सोडून भायर पावल्यात मरे रस्त्याच्या मदीं रातचे दिसाचे तोंडा फुडल्यान लायट मारल्या उपरांत कांय दिसना पासून तेजे थंयसर मनीस स्कूटरकार मोटरसायकलवर कितें करपाचें तेणी म्हाका सांग पळया
कितें करपाचो कसो वचपाचो मरपाचो न्हू तेणी रस्त्यार पडोन रस्तो एक तर घातकी केला तो केलात वयल्यान हे लोकांक मारून उडोवपाचें चिंतलां हेंच्यांनी अशें हें करूं नाकात रे मातशें लक्ष दियात मरे तुमी आसात खुर्चेर बसल्यात मरे वर रात थंय बसतात मरे वर रात गाडयांनी भोंवतात मरे नाजाल्यार तुमच्यान हिम्मत आसा टू व्हिलरान भोंव नाखायात हांगा पेडण्या तालुक्यान टू व्हिलरान भोंवात तुमी जाता तुमच्या कडेन येवपाक जाल्यार टू व्हिलर हांव भोंवडायता तुका हांव भोंवडायता पावसकार मिनिस्टराक हांव भोंवडायता म्हाजे स्कुटरी बसयता आनी ताका दाखयता रस्त्याची परिस्थिती कशी जाल्या ती मात सुद्दां दिसना ताका ते रस्तो कसो जाला तो प्रायमा खातीर चलचित्र पत्रकार प्रसाद पोळजी पेडणे काँग्रेस पक्षान सदांच गोंयच्या लोकांचो आवाज आयकला तशेंच गोंयच्या अस्मितायेचें रक्षण करपाचें काम केलां आयज काँग्रेस पक्ष एकजूट आसा गोंय राज्यांत विक्रमी सदस्य नोंदणी जातली अशें काँग्रेसीचे सदस्य नोंदणी मोहिमेचे राज्य निरीक्षक प्रकाश राठोड हांणी म्हळां उत्तर गोंय जिल्लो काँग्रेस कार्यालयांत डिजिटल सदस्यता अभियानाच्या उक्तावण सुवाळ्याक ते उलयताले ह्या वेळार तांच्या वांगडा समन्वय समितीचे अध्यक्ष रमाकांत खलप GPCCचे उपाध्यक्ष MK शेख उत्तर गोंय जिल्लो काँग्रेसीचे अध्यक्ष विजय भिके काँग्रेसीचे म्हणयारे अमरनाथ पणजीकार तशेंच काँग्रेसीचे हेर वांगडी हजर आशिल्ले which has already met, twice we have met. We have also had a extended coordination committee meeting. Sri Dinesh Gundurao, our AICC in charge, was there for those meetings. And we have launched the South Goa digital membership yesterday. And today we are launching the North Goa digital membership. This launching of the digital membership is a jump for the Congress party which owes the technological revolution to late Sri Rajiv Gandhi who when the prime minister brought this technology to India. Today from doing a manual membership we have graduated to do a digital membership and the app that has been installed by the AICC is very simple, it is very easy and any person can become a membership. You don't have to pay any membership fees now. The membership is free. Those citizens who are interested in working and developing the Congress party will be asked to enroll. We have totally 40 assembly segments in Goa and out of the 40, there are 40 block presidents, there are two DCC presidents and all of them will join together to launch the digital membership. We have appointed 8 conveners who are the vice presidents of the Pradesh Congress Committee, Agnel Fernandez, Vithoba Desai. Then we have Subhash Paldesai, Pradeep Nayak, we have Sankalp Amodkar, then we have Sri Dharma, then we have Antino Gomes, then we have Babi Bakkar. All these are the conveners we have made. Then apart from the conveners, we have got the chairman of every group. The group has been created. Where the former chief ministers like Sri Pratap Singh Rane, Sri Digambar Rao Kamat, Sri Francisco Sardina, the Luzino Falero, Sri Ravi Naikji, Sri Girish Chandorkar, who is the PCC president, Sri Reginald Lorenzo, who is the co-chairman of the coordination committee, Mr. Ramakant Kalap, he is the chairman of the coordination committee and also a former union minister. So why? What I am trying to tell you is, from the top, from the former chief ministers, from the PCC president, from the CLP leader, down till the block Congress committee members, everybody is going into the field, going into every house and trying to make membership for the Congress party. Prima Khatir Chalchitra Patrakar Renuka Talgaonkar Mapshe. Ata ghevuya ek vyavsayik visav. This is Info Media Prime Slot Network.
वेलकम टू अ वेरी स्पेशल एपिसोड ऑफ गेस्ट एडिटर इसानो परिचय ह्या कार्यावळीतल्यान आम्ही तुमका ओळख करून दिता गोयच्या अशा काय बायलांची ज्या बायलांनी आपले वेगळेपण सिद्ध केला. गोयन जो मनीस येता तो कलंगूट बीचार गेल्या शिवाय दॅट इज अ बीच तांकां खबर आसा मेन ते विजीट करतातूच. हे सगळें करताना फायनान्स हो मोठो भाग असता, थंय गव्हर्नमेंटाचो सपोर्ट जाय पडटा आणि हेच्या खातीर फंडींग हे इनफ जाता काय कित्याक काय. हाव यू प्लॅन टू डू दीस एवरीथींग ग्रोथ सो फास्ट, इट्स कंप्लिटली ऑन गव्हर्नमेंट ऑर हाव यू गेट इट डन? आय हॅव पुट अक्रॉस माय व्ह्यूज एंड द पीपल्स व्ह्यूज टू द गव्हर्नमेंट. प्राइम सहेली मेगा इव्हेंट प्राइम टीवीच्या आमचो दोतोर कार्यावळीन तुमका सगळ्यांक येवकार. हॅलो अँड वेलकम वन्स अगेन टू डायट डायरीज, अ प्राइम कॅप्स्यूल डिझाईन टू गाईड यू टुवर्ड्स लीडिंग अ हेल्थियर मोर फुलफिलिंग लाईफ. तियात्रीस कार्यावळीन तुमकां समेस्तांक माय मोगाचो नमस्कार आनी परत एक फावट खुशाल बरी ती उरता. हॅलो फुडीज, स्वागत करता तुमचे आयच्या आमच्या कार्यक्रमांत फूड फॉर मूड आनी हांव तुमचे होस्ट श्रेया. घेऊन बसले पळो नजो तुमकां, हसल्यार मनशाचे आयुष वाडटा दोतोर सांगता आमकां. कॉमेडीचो करून फाट हसोवपाक तुमकां घेऊन आयल्या प्राइम आमचो कॉमेडी फटाका. कॉमेडी फटाका हो कॉमेडी फटाका, कॉमेडी फटाका हो कॉमेडी फटाका. Your voice, your channel. विसवा उपरांत परतून एक फावट येवकार. आतां पळोवया फुडल्यो खबरो. कॅनडाक नोकरे खातीर धाडपाचे हायेस दाखोवन तरणाट्यांची आर्थिक फसवणूक आनी अपहरण करून तांच्या कुटुंबिया कडल्यान खंडणी मागणी टोळयेंतल्या 12 जाणांक पुलिसांनी अटक केल्या. तशेंच एका सान पिरायेच्या दुबावीताक ताब्यांत घेतला. परवरे भाड्याच्या बंगल्यान कोंडून दवरिल्ल्या 2 व्यक्तींची सुटका केल्याची माहिती पुलिसांनी दिली. अपहरण झाल्याची कागाळ एका तरणाट्यान 11 फेब्रुवारी केली. ते कागाळी प्रमाण पुलिसांनी तपास करून ह्या टोळयेक ताब्यात घेतली. वी हॅड रिसीव्हड अ कंप्लेंट ऑन 11th of February अलेजिंग दॅट देअर वन फॉरेन नॅशनल हू हॅड ट्रॅव्हल टू गोवा, ही हॅड बीन किडनॅप्ड बाय फ्यू पीपल. अकॉर्डिंगली वी रजिस्टर्ड अ केस ऑफ किडनॅपिंग अँड कॉन्स्टिट्यूटेड व्हेरियस टीम्स. With the joint effort of crime branch Vasco police ATS and PNA police, we have been able to trace down the victim from a bungalow in Porvorim. 12 accused have been arrested and their vehicles used in the crime and other materials related to crime have been recovered, and the victim has been safely rescued and another person was also rescued along with the main victim in this case,
was also brought from a separate place from Punjab, and we are also tracing his details. Their family members have been informed and we are conducting further investigation. Sir, kidnapping ka motive kya tha? Family ko directly ransom ke liye call kiya ja raha tha. These people, this is a gang who operates. They lure gullible travelers who intend to travel to other countries, and once they are in their net, they take the initial payment from them, and then they further and then they detain them at this place, and they ask for further payment from their countries. Was the intention to kill the victim after getting the money? We are investigating. प्राइमा खातीर चलचित्र पत्रकार शान वास्को मिर्शी कुजीरा हंगा एका तरणाट्यान आपणाल्या जाणट्यांचो शेत करपाचो वेवसाय त्याच नेटान त्याच उमेदीन मुखार व्हेला. लायटीची समस्या असून लेगीत पेट्रोलाचेर चलपी उदका पंप घालून तो आपणालें शेत रोयता. तांणी आपणाल्या शेतान 32 तरांची भाजी रोयल्या. ते भायर फळांचे रोपे तांचे कडेन उपलब्ध आसा. हे करताना आपणांक घरांतल्या सगळ्यांचो हातभार लागता म्हूण तो सांगता. तांच्या शेतान आता गिरायक वाडटा आनी गिरायका वांगडा शाळेची भुरगीं ह्या शेताक भेट दितात. लायटीचे जोडणी असली जाल्यार इतलो देसपेस जावचो नाशिल्लो, मात लायट नाशिल्ल्यान खूब त्रास जाता आनी पयशे चड मोडचे पडटा अशे शेताचो धनी सायमन पत्रकारांकडेन उलयलो. सरकाराच्या सबसिडी खातीर सप्टेंबरान अर्ज दिल्लो, मात अजून आयिल्ली ना. सरकारा कडल्यान फावो ती मजत मेळ्यार आनी उमेद जाता आशिल्ली अशें ते मुखार उलयले. आनी आमचे ओडिलांचे शेत हे कुजिरा, हे आतां कुजिरा बॉर्डर पडटा सारके. वयर सरलो जाल्यार तूं मेरशेत. आमकां येता आसतना पयसुल्यान मेरशेच्यान येवचें पडटा. आनी आमकां हिंगा खूब त्रास जाता. एक्चुली हिंगा आमकां लायटीचें कनेक्शन ना. सो पंप हाडचो पडटा, वॉटर पंप. आनी पेट्रोल तर आतां जाणा कितले म्हारग जालेले आसा. सो 2 दिसांक 200 रुपयाचे पयली पेट्रोल लागता दीस हे. आनी इतले त्रास करून हांवें एक धाकटो टिलरूय घेतलेलो आसा. आनी हो टिलर घेवन आनी दोग तीग जाण आमचे आनी न्यू शेतकारी रेडी जालेले आसा रोवपाक. आनी ऑलरेडी तांणी रोयलेले आसा. आनी हांवें हांगा म्हणल्यार एटलीस्ट अरावंड 32 वरायटीज आसा म्हाका कडेन. लायक स्वीट पोटेटो, तांबडे आसा, दोये आसा, मागीर लेडी फिंगर्स, टर्नीप, कॅबेज रोयला हांवें, मागीर कॉलीफ्लावर, चिलीज वरायटीज 2-3 आसा, पालक रोयल्या, मागीर शोपी आसा म्हाका कडेन, क्युकंबर्स, बॉटल गॉड, रीच गॉड, बिटर गॉड, कायंगार आसा, चिबडां आसा, आनी पालक, मास्टर्डूय ट्राय केलेलो हांवें, मागीर मेथीय ट्राय केलेली हांवें जालेली, रेडीश आसा म्हाका कडेन, भिगणांय रोयल्या, आवसांदो, चोवी आनी मुगूय रोयलेले आसा. आनी तशीं आनी जायतीं झाडां आसा म्हाका कडेन. फ्रुटांचीं झाडां आसा, बनानास, चिकू, केळीं आनी मँगोज. मँगोजाच्यो 4-5 वरायटी आसा. आनी लिंबे अशीं जायतीं फ्रुटांचीं झाडां आसा म्हाका कडेन. आनी जायते पयले की आतां मनीस येवन घेवन वयता तुकडेन, कशें तूं फोन करता, कितें कशें? आतां म्हाजे एक फाटल्या दिसांनी म्हाका कडेन खूब एक्सेस जाताले, पूण आतां आमी मातशें मार्केटींग केलां आनी लोक आतां मागोंक येता. आनी आतांच तुवें पयलो आसतलो, हिंगा येवन शेतान येवन घेवन गेला. आनी लोक आतां पळोवपाकूय येता. आयज स्कुलाचीं भुरगीं येयलेलीं आसा, ऑलमोस्ट आतां सेकेंड बॅच येयलोलो आसा. तीं पळोवन खूब हॅप्पी जालेलीं आसा, इतल्यो वरायटीज केल्या. आतां हांवें आतां खूब न्यू वरायटीज ट्राय केल्या. तुका सांगूंक ना, गार्लिकूय रोयल्या, पोटेटो रोयलेले आसा, आनी चोणेय रोयलेले, मागीर ग्रीन पीसूय रोयलेले. ग्रीन पीस तर ते पिडेर जाले पावस येवन. पावसान आमकां खूब हें केलें, पावसान पिडेर केलें चडशें. On behalf of the Santa Cruz Higher Secondary, I would like to thank Mr. Simon and Mrs. Fatima for, taking out time from their busy schedules and explaining these things to us. You know, I salute both of you and your entire family because, see, all these things that you are doing, it's not so simple, okay? It's pure hard work, I can say. And you people are true, and it's an inspiration. You all are an inspiration for all of us. We might not be able to grow all these things, okay, but if we have a land, we can plan to grow in future. And those of you who don't have any land, we can at least plan to have a small kitchen garden, okay? Because see, now whatever things that you get now, all these vegetables, fruits and all, those are heavily laden with pesticides, and this is something that is organic, okay? And we should all look for, growing such things. So, you all are,
both of you are a true inspiration for all of us. From Santa Cruz High School, I would like to thank teachers and my principal for letting us have this tour. And I like to enjoy this view as I was amazed to see more than 35 different types of vegetables which were grown over here. The fruits were very tasty, the veggies were juicy, and I was amazed to see how they used the normal organic matters to grow the field. It was awesome. Thank you. प्रायमा खातीर चलचित्र पत्रकार विलियम रॉड्रिक्स पणजी. आता घेऊया एक व्यावसायिक विसव. दिस इज इन्फो मीडिया प्राइम स्लॉट नेटवर्क. Welcome to a very special episode of Guest Editor. इसानो परिचय ह्या कार्यवळीतल्यान आम्ही तुमका ओळख करून दिता गोंयच्या अशा काय बायलांची ज्या बायलांनी आपले वेगळेपण सिद्ध केला. गोयान जो मनीस येता तो कलांगूट बीचार गेल्या शिवाय दॅट इज अ बीच तांकां खबर आसा मेन ते विजीट करतातूच. हे सगळें करताना फायनान्स हो मोठो भाग असता, थंय गव्हर्नमेंटाचो सपोर्ट जाय पडटा आणि हेज्या खातीर फंडींग हे इनफ जाता काय कित्याक काय. हाव यू प्लॅन टू डू दीस एवरीथींग ग्रोथ सो फास्ट? इट्स कंप्लिटली ऑन गव्हर्नमेंट ऑर हाव यू गेट इट डन? आय हॅव पुट अक्रॉस माय व्ह्यूज एंड द पीपल्स व्ह्यूज टू द गव्हर्नमेंट. प्राइम सहेली मेगा इव्हेंट. प्राइम टीव्हीच्या आमचो दोतोर कारवळीन तुमकां सगळ्यांक येवकार. हॅलो अँड वेलकम वन्स अगेन टू डायट डायरीज, अ प्राइम कॅप्स्यूल डिझाईन टू गाईड यू टुवर्ड्स लीडिंग अ हेल्थियर मोर फुलफिलिंग लाईफ. तियात्रीस कार्यावळीन तुमकां समेस्तांक माय मोगाचो नमस्कार आनी परत एक फावट खुशाल बरी ती उरता. हॅलो फुडीज, स्वागत करता तुमचे आयच्या आमच्या कार्यक्रमांत फूड फॉर मूड आनी हांव तुमचे होस्ट श्रेया. घेऊन बसले पळो नजो तुमकां, हसल्यार मनशाचे आयुष वाडटा दोतोर सांगता आमकां. कॉमेडीचो करून फाट हसोवपाक तुमकां घेऊन आयल्या प्रायम आमचो कॉमेडी फटाका. कॉमेडी फटाका हो, कॉमेडी फटाका, कॉमेडी फटाका हो, कॉमेडी फटाका. Your voice, your channel. इसावा उपरांत परतून एक फावट येवकार. आता पळोवया फुडल्यो खबरो. मगोचे पेडणेचे फुडारी प्रवीण आलेकार हांणी कोरगांवांतल्या महिला गटांक स्वता तयार केल्ले जिनस विकपा खातीर स्टॉलां घालून दिल्या. सुमार 200 बायलांक ह्या स्टॉलांचेर स्वताचो धंदो करूंक मेळटलो. दुकानाच्या उक्तावण सुवाळ्याक मगोचे फुडारी प्रवीण आलेकार, उमेश तळवणेकर तशेंच हेर मानेस्त हजर आशिल्ले.
आमी फाटल्या 5 वर्सां सावन आमकां दुकान मेळचें म्हूण मागणी करून सुद्दां कोणेनूच आमचे कडेन लक्ष दिवंक ना. मात मगोचे फुडारी प्रवीण आलेकार हांणी एका उतरान आमची मागणी मान्य करून आमकां दुकान उपलब्ध करून दिलें म्हूण थळावी बायलां ह्या वेळार आपणाले उलोवपांत उलयतालीं. खूब खोशी भोगता आनी तुमकां लागून आयज हो प्रोग्राम आसा घडोवन येयलो. आयज तुमी म्हाजे कडेन येयल्यात आनी तुमचो प्रोब्लम आसलो पळय तुमी म्हाजे कडेन मांडल्यात आनी तो प्रोब्लम हांवें आयज तुमचो सॉल्व करून दिल्लो आसा. आनी आयज हांव खुबशे लोक जमपाचे आसले पूण हांव नांव घेयना. त्या मनशान रातोरात सगळ्यांक फोन मारून बायलांक धमक्यो दिवन तांकां सांगलें ह्या प्रोग्रामाक अटेंड जायनाका म्हणून. म्हाजो फाटीबो आसतलो तुमकां सदांच. तुमी अशें भियोन फाटी रावो नाका. आयज हो बाबू तुमकां यूज करता आनी आयज तुमी हें शॉप तुमकां हांवें दिल्लें आसा तो म्हाजो आशिर्वाद तुमकां सदांच आसतलो. तशेंच हांव देवा कडेन मागतां तुमकां हांगा भरभराट जावची ह्या शॉपान आनी तुमचें आरोग्य बरें आसचें. आयज हय राजकारणाचो कांय भाग ना आसा. प्रवीण आर्लेकर केन्ना हांगासर इलेक्शनाक रावंक ना आसा पण ताका एक दिसता की आयज पेडण्या खातीर खुबशे गोश्टी करपाक आसा ते करूं येता. आमदार जावन करूं येता, मंत्री जावप आनी कितें जावप हे विशय वेगळो पण आमदारान सुद्दां काही गोश्टी करूं शकता. पण आयज तूं एक सोशियल वर्कर आस, समाज कार्य करतो आसा. आणि हे बायलांक सांगता हांव, आम्ही हांगा पॉलिटिक्स म्हणून हांगासर उभी रावंक ना तर एक आमच्या कोरगावची बायलां खंय तरी फुडें सरोन फुडें नाव कमोवपाचे की कोरगावांत खंय तरी बायलांचे जशे पणजेन म्हापसा स्टॉलां चलतात तशें एक ल्हानशा गांवांत कोरगावांत आमच्या एक स्टॉल चलता आणि तेका सगळ्या बायलांक किंवा हांगा इतर आमच्या जमलेल्यांक सांगता की अशें म्हणपाचें ना, ही बायलांनी घातलेली स्टॉल आमी कित्याक व्हरप. आयज भायले येवन हांगासर कमाई करता तर आमच्या गांवच्या बायलांनी मेहनत करून त्यांच्याच कडल्यान घेवन आमच्या घरांत आमी कितें तरी भुरग्या बाळांच्या तोंडान घालपाचे. आमी करतात पूण आमकां जागा नासली. आतां सरांनी आमकां 4 दिसां भितर जागा दिली म्हणजे आमी बायलांनी मेळून सर म्हणू लागले तुमी बायलां जर एकात रावून जर विक्री करता जाल्यार आमी तुमकां 4 दिसांनी शॉप दिले. शेनवार दिसा आमी ओपनिंग करतात. अचानक आमी 4 दिसांचे आमी सरांक वळखाय नासली. कोण म्हाका फक्त खबर आसले प्रवीण आर्लेकर कोण तो हांवें पळोवंक नासलो. म्हणटकच सोमार दिसा येयली पयले मंगळार बुधवार शेनवार दिसा ओपनिंग केले आनी हे आमच्या उजगटनाक ते येयले. प्रायमा खातीर चलचित्र पत्रकार प्रसाद पोळजी पेडणे. अंत्रुज पत्रकार संघान टेनिस बॉल क्रिकेट असोसिएशनाच्या जोडपालवान घडोवन हाडिल्ल्या 9व्या फोंडा तालुका पातळीवयल्या क्रिकेट टुर्नामेंटाक फोंडा उजो पालोवपी दळाच्या पंगडाक हरोवन फोंडा पुलिशेन वस्तादपण मेळयले. क्रिकेट टुर्नामेंटाच्या उक्तावणाक फोंडाचे आमदार रवी नायक, प्रसिद्ध न्युरोसर्जन डॉ रामाणी तशेंच हेर मानेस्त हजर आशिल्ले. बक्षीस वितरण सुवाळ्याक गोंय राज्याचे भौशीक बांदकाम मंत्री दीपक पाऊसकार, मडकयचे आमदार सुदीन ढवळीकार, मगोचे फोंडाचे मुखेली डॉ केतन भाटीकार, फोंडाचे PI मोहन गावडे, IAS अधिकारी संजू गडकर, निलेश नायक, अंत्रुज पत्रकार संघाचे अध्यक्ष अजय बागकर तशेंच हेर अंत्रुज पत्रकार संघाचे वांगडी आनी हेर मानेस्त हजर आशिल्ले. फाटल्या 8 वर्सां सावन अंत्रुज पत्रकार संघ हो टुर्नामेंट घडोवन हाडटा. धारबांदोडे आणि फोंडा तालुक्यातल्या सरकारी खात्या मध्ये हो टुर्नामेंट जाता. खूप खुशी भोगता आणि तुमकां लागून आयज हो प्रोग्राम आसा घडोवन येयलो. आयज तुमी म्हाजे कडेन येयल्यात आनी तुमचो प्रोब्लम आसलो पळय तुमी म्हाजे कडेन मांडल्यात आनी तो प्रोब्लम हांवें आयज तुमचो सॉल्व करून दिल्लो आसा. आनी आयज हांव खुबशे लोक जमपाचे आसले पूण हांव नांव घेयना. त्या मनशान रातोरात सगळ्यांक फोन मारून बायलांक धमक्यो दिवन तांकां सांगलें ह्या प्रोग्रामाक अटेंड जायनाका म्हणून. म्हाजो फाटीबो आसतलो तुमकां सदांच. तुमी अशें भियोन फाटी रावो नाका. आयज हो बाबू तुमकां यूज करता आनी आयज तुमी हें शॉप तुमकां हांवें दिल्लें आसा तो म्हाजो आशिर्वाद तुमकां सदांच आसतलो. तशेंच हांव देवा कडेन मागतां तुमकां हांगा भरभराट जावची ह्या शॉपान आनी तुमचें आरोग्य बरें आसचें. आयज हय राजकारणाचो कांय भाग ना आसा. प्रवीण आर्लेकर केन्ना हांगासर इलेक्शनाक रावंक ना आसा पण ताका एक दिसता
की आज पेडण्या खातीर खुबशे गोष्टी करपाक आसा ते करूं येता, आमदार जावन करूं येता, मंत्री जावप आणि किती जावप हे विषय वेगळो, पण आमदारान सुद्धा काही गोष्टी करू शकता, पण आज तू एक सोशियल वर्कर आस, समाज कार्य करतो असा। आणि हे बायलांक सांगता हांव, आम्ही हंगा पॉलिटिक्स म्हणून हंगासर उभी राहूंक ना, तर एक आमच्या कोरगावची बायला खंय तरी फुडें सरोन फुडें नाव कमोवपाचे, की कोरगावान खंय तरी बायलांचे जशे पणजेन म्हापसा स्टॉला चलतात तशे एक ल्हानशा गांवान कोरगावान आमच्या एक स्टॉल चलता, आणि तेका सगळ्या बायलांक किंवा हंगा इतर आमच्या जमलेल्यांक सांगता की अशें म्हणपाचे ना, ही बायलांनी घातलेली स्टॉल आम्ही कित्याक व्हरप, आज भायले येऊन हंगासर कमाई करतात तर आमच्या गावच्या बायलांनी मेहनत करून त्यांच्याच कडल्यान घेऊन आमच्या घरात आम्ही किती तरी भुरग्या बाळांच्या तोंडात घालपाचे आम्ही करतात, पण आमकां जागा नसली, आता सरांनी आमकां चार दिवसां भितर जागा दिली, म्हणजे आम्ही बायलांनी मेळून सर म्हणाले तुम्ही बायला जर एकात राहून जर विक्री करता जाल्यार आम्ही चौकशी चार दिसांनी शॉप दिले, शेनवार दिसा आम्ही ओपनिंग करतात, अचानक आम्ही चार दिसांची आम्ही सरांक ओळखाय नसली, कोण सांग म्हाका फक्त खबर आसले प्रवीण आल्लेकर कोण तो हांवें पळोवंक नासलो, म्हणटकच सोमार दिसा येयली पयले मंगळार बुधवार शेनवार दिसा ओपनिंग केले आनी हे आमच्या उदघाटनाक ते येयले। प्रायमा खातीर चलचित्र पत्रकार प्रसाद पोळजी पेडणे। आयच्यो खबरो सोपोवच्या पयली परतून एक फावट नदर मारुया आयच्या मुखेल खबरांचेर। गोय स्वयंपूर्ण जावप अशक्य म्हणपी मुख्यमंत्र्याक गोयचेर मोग आसा की ना, गोयचो आवाज संघटनेचो प्रश्न। नगरपालिका आरक्षणात सरकारान मुद्दाम घोळ केला, आमदार सुदीन ढवळीकर हांचा आरोप। महामार्गाचे काम कशाय कशे, लोकांच्या जीवाक धोको, सरकारान बेगोबेग लक्ष घालचे म्हणून थळाव्यांची मागणी। इतल्यान आयच्यो खबरो हांगाच सोंपतात। तुमच्यो प्रतिक्रिया आनी सुचोवण्यो आमकां ईमेल करात newsprimegoa@gmail.com वा वॉट्सएप करात 9637799244 ह्या क्रमांकाचेर। पळयत रावात प्रायम।